Subscribe Prudent Social Media channel and press bell icon for latest notifications. Join Cell Academy, Goa's best coaching for IIT, JEE, and medical exam preparations for class 7 to 12. Register today for Salah Talent Search exam for class 6 to 12. Admissions are now open for repeaters medical batch for NEET 2022. Rahul Gandhi ji के कार्यक्रम में उन सभी 40 हमारे जो कैंडिडेट्स हैं, उनके साथ संवाद रहेगा। उनके साथ वन वन मीटिंग करेंगे श्री राहुल गांधी जी और आगे का हमारा किस तरह से कार्यक्रम रहेगा, चुनाव किस तरह से हम आगे बढ़ाएंगे, उस पर वो चर्चा करेंगे। और राहुल गांधी जी बोडके ग्राउंड संखलिम में है। उस बोडके ग्राउंड से सीधा 40 विधानसभा सीटों के प्रत्याशियों के साथ और वहां के हमारे जो कार्यकर्ता हैं, वहां की जो लोग हैं, जनता है, उनसे सीधा संवाद करेंगे। 40 जगह पर ये कार्यक्रमों में लगभग 20,000, 20,000 लोग हिस्सा लेंगे कम से कम, ये हमारी कोशिश है। राहुलाची पर्यटन मळावेल्या जाळवणदारांबरोबर बसका जातली. बाकीच्या वेवसायीक घटकांबरोबरय तो उलयतलो. गोंयांक येवन एका मतदारसंघाक ते हावस टू हावस कॅम्पेन करतले. जे ट्युरिजम सॅक्टरांतले जे लोक त्रासान पडलेले आसात, गोवोरमेंटान ट्युरिजम पॉलिसी सारकी ना, ट्युरिजम इंडस्ट्री काबार जाल्ली आसा, तेंचे सगळे स्टेक होल्डरां बरोबर तो डिस्कशन करतलो, जाकी काँग्रेस सरकार स्थापना जातकर आमी कशें करून ट्युरिजम इंडस्ट्रीक परत परत प्रमोट करून आशिल्ल्या त्या मार्गार हाडपाचो प्रयत्न करतलो. ह्या प्रोग्रामाचें नांव आमी निर्धार दवरलां. आतां निर्धार कित्याक दवरला? काँग्रेस पक्षान एक निर्धार घेतलो केल्लो आसा की गोंयकाराच्या हातान आमी गोंयचो फुडार दिवपाक सोदतात. प्रुडंटा खातीर चेतन गवस.